नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परब आमोणकर. आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. बेरेस्तारा जाली मंत्रिमंडळाची बसका. बसकेक 3 म्हत्वाचे निर्णय. सांजे 5:30 वरांचेर केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकी जातले जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीचे उक्तावण. गोंय विधानसभेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 2 फेब्रुवारी सावन जातले सुरू. अधिवेशनात 2024-2025 वर्साचो अर्थसंकल्प जातलो सादर. मुख्यमंत्र्यान दिली माहिती. गोंयकारांनी पयशाच्या हावेसान ड्रग्साच्या नादाक लागचे न्हय. मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांचें आवाहन. मुख्यमंत्र्याच्या शिटकावणे उपरांत पुलीस एक्शन मोडात. प्रदूषण नियंत्रण मंडळ, मामलेदार आनी पुलिसांनी बेकायदेशीर कालांगूटच्या बेकायदेशीर नायट क्लबांचेर घातली धाड. सनबर्न रातचे 12 मेरेन चलपाचे पर्यावरण मंत्र्याचे शिनाल. पर्यटन मंत्र्याची सावध भुमिका. काँग्रेसीचो सनबर्नाक विरोध. आणि आता खबरो विस्तारांत. बेरेस्तारा मंत्रिमंडळाची म्हत्वाची बसका जाली. ह्या बसकेत 3 म्हत्वाचे निर्णय जाले. DDSSV भलायकी कार्ड धारकां खातीर आभा कार्डाची नोंदणी सक्तीची आसा. अ आणि ब वर्गातल्या नोकर भरती खातीर कोंकणीचे गिन्यान सक्तीचे आसा. आणि मुखेलमंत्री सरळ उद्योग सहाय्य येवजणेक मान्यताय दिल्या. हे निर्णय बसके वेळार घेतले. आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट आभा मेंटेन DDSS जितकी सगळी कार्ड आशिल्ली त्या सगळ्यांना आभा मेंटेन कंपल्सरी दिवपाचो थारायला. हातूंतल्यान एक गजाल निश्चित जातली की आमी आभा कार्ड सगळ्या जणांनी घेतल्या कारणान तांकां कंपल्सरी जो आभा नंबर मेळपाक जाय. तो DDSS कार्डाक आभा नंबर मेळटलो. मेकिंग द नॉलेज ऑफ कोंकणी इज एसेन्शियल क्वालिफिकेशन फॉर ग्रुप A and B पोस्ट एक्सेप्ट फॉर द पोस्ट ऑफ द प्रोफेशनल कॉलेज एंड द पोस्ट ऑफ द कन्सल्टंट इन द डायरेक्टर ऑफ द हेल्थ सर्विसेस. कोंकणीन परत एकदा नॉलेज ही कंपल्सरी केल्या आमी. फक्त हेल्थ सर्विसेसांतले कन्सल्टंट हांकां ना आनी प्रोफेशनल कॉलेजींतले पोस्ट ऑफ इन प्रोफेशनल कॉलेज फक्त हे 2 जर सोडले बाकी सगळीकडे कंपल्सरी केली आसा. A आणि B ना पयलीं हांकां कोंकणी कंपल्सरी नासली. ताज्या वेळार मेळनासलें म्हणून कोंकणी येयना सुद्दां जाल्यार तांकां आमी अपॉयंट करता. हेल्थ कन्सल्टंट आणि प्रोफेशनल कॉलेजीस फॉर एग्जांपल आर्किटेक्ट कॉलेज आसतली किंवा इंजिनियरिंग कॉलेज आसतली. हे प्रोफेसर आमकां अजुनूय मेळना. मुख्यमंत्री सरळ उद्योग सहाय्य योजना ही आमी फाटल्या आमच्या बजेटरी प्रॉमिस आशिल्लें की आमी मायक्रो अँड स्मॉल ह्या सगळ्या जाणांक आमी इंटरेस्ट सबसिडी दिवपाची ठरयली. जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीचे उक्तावण सांजे 5:30 वरांचेर केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकी जातले. जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीच्या उक्तावणा बरोबरूच जुवारी पुलावयल्या फ्लायिंग रेस्टॉरंटाचो आणि पर्वरेचो नियोजीत उड्डाण पुलाचो बुनयादी फातर घालतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान दिल्या. गोंया खातीर एक अभिमानाची गजाल आसा, आनंदाची गजाल आसा. खास करून साऊथ गोंयांतल्या लोकां खातीर जुवारीचो दुसरी लेन म्हणजे पूर्ण जुवारी ड्रीम आमी गोंयकारां खातीर फाल्यां सांजचो खुलो करता. ताजे उक्तावणाचो कार्यक्रम फाल्यां सांजचो 5:30 वरांचेर मोबालीस आमचे माननीय रोड एंड हायवे मिनिस्टर माननीय गडकरीजी हे येतात. त्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी प्रेजेंट रावचे. 3 कार्यक्रम. एक म्हणजे जुवारी ब्रिजाचे इनॉग्रेशन, दुसरे रिव्हॉल्विंग रेस्टॉरंटचो फाउंडेशन स्टोन आणि पर्वरी 4 लेन ओव्हरहेड ब्रिजचे मेन फाउंडेशन स्टोन घालपाचे आसा. सगळ्या सदस्य गोंयकारांनी 5:30 वरांचेर जुवारीच्या नवीन लेनीच्या ब्रिजाचेर हो कार्यक्रम जातलो.
पयशांच्या हावेसाक लागून गोंयकारांनी ड्रग्साच्या नादाक लागचे न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलें. तशेंच पर्यटकांक क्लबात व्हरून फटोवपाचो वेवहार केलो जाल्यार हॉटेल मालकांचेर कारवाय करतले अशेंय मुखेलमंत्र्यान बेरेस्तारा जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसके वेळार पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. 1 जानेवारी 2023 ते 21 डिसेंबर 2023 मेरेन 197 वेगवेगळ्या ड्रग्स पेडलरांक अटक केला. तशेंच तांच्या कडल्यान 204 केजी वेगवेगळो गांजो जप्त केला. गोंयच्या भुरग्यांनी ड्रग्साच्या नादाक लागचे न्ही अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें केलां. 1st of January to the 1st of January 2023 to the 21st of December 2023 या इतक्या पिरियडात जवळपास आम्ही 197 हे वेगवेगळे ड्रग पेडलर्स म्हणून किंवा लीडर त्यांचे कोण या सगळ्या लोकांक अरेस्ट केले आणि जवळपास 204 केजी डिफरंट ड्रग्स म्हणजे कोकेन, चरस, गांजा 204 केजी ड्रग्स सीज केलो. Which is cost is approximately 8.38 crores of rupees as a cost estimate. 8.38 crores approximately cost estimate. आणि हो सगळो ड्रग परत तुमकां कळपाक आमी जे वेर्ना हांगासर सॉरी पुणे हांगासर जो आमचो बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट आसता थंयसर एवरी 6 म्हयने किंवा एका वर्सा जी डेट ठरलेली आसता त्या डेटीक तो हे करता डिस्पोज करता. थंयसरून फाटले फावटी हांव पर्सनली ड्रग डिस्पोज करपा खातीर हांव पर्सनली थंयसर गेल्लो. तुमचे रिपोर्टूच खूब जाण थंयसर आसले. त्या खातीर म्हणजे डिफरंट टायप तितून वेगवेगळे हांव तुमचे मागीर इन डिटेलान वतना कितले गोवन धरले कितले नॉन गोवन धरले बट ते सगळ्यो गजाली आसा भितर. म्हणजे समेस्त गोंयच्या भुरग्यांक आव्हान करता ह्या ड्रग्सांच्या विशयाच्या कोणीच कोणाच्या भानगडीक पडचो न्ही म्हणटा तसो. आणि कोणी जरी सांगलें जाल्यार आमी खुबशे फावटी आमचे गोवन भुरगे बी ह्या नाका जाल्ल्या लोकांच्या नादाक लागून खूब वळखतात. खातीर हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता म्हणजे पयशाच्या हावेसाच्या पोटी कोणी असल्याच बिजनेसाच्या नादाक लागचे न्ही. नॉन गोवन कोण आसा ताका टायम टू टायम आमचे एंटी नार्कोटिक्स आनी पुलीस हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात आमी लक्ष दवरून आसा आनी खूब मोठ्या प्रमाणात तांकां ट्रॅक करून तांकां अरेस्टूय करत आसा. खंयसरूच ड्रग्स आमी टॉलरेट करचे ना. आमकां टुरिजमाच्या बाबतीत आमी म्हणटा की असले टुरिजम आमकां नाका म्हणून आमकां बऱ्या टुरिस्टांक आमी म्हणटा सदांच आमी वेलकम करता. जे ड्रग्स म्हणजे बाकीचे सगळे जे गोंयचे नांव पार करपी कितले टुरिस्ट आसा पळय असले टुरिस्ट आमकां केन्नाच नाका. ताच्या खातीर सातत्यान आनी पुलीस फोर्स आनी बाकी सगळे टुरिजम डिपार्टमेंटात खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिजम डिपार्टमेंट आसा. शिंदळकी वेवसाय वा डान्स बार हांच्या नांवान पर्यटकांक लुटलो जाल्यार 6 म्हयन्यां खातीर हॉटेलाच्या लायसना सयत हेर सगळीं लायसनां सीज करतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची शिटकावणी. प्रॉस्टिट्युशनच्या केसीच्या बाबतीतूय आमचे पुलीस डिपार्टमेंट अरेस्ट करीत आसा आणि आमी त्या खातीर सांगला की खंयच्याच बाबतीत ना ड्रग्स ना प्रॉस्टिट्युशन टॉलरेट करचे ना आमचे पुलीस डिपार्टमेंट. आणि अशा पद्दतीची डान्स बार किंवा प्रॉस्टिट्युशन चलोवपी जर आमकां मेळत जाल्यार सीज करतले आनी एकदां बंद जायत जाल्यार तेची परत 6 म्हयने ओपन जावची ना. परत सांगता हांव म्हणजे खंयच्याय टुरिस्टाक व्हरून जर एखाद्या डान्स बार जर ताका लुटलो म्हणून आमकां कळत जाल्यार पर्टिक्युलरली ताची सगळी लायसनां जी आसा पळय ती सीज करतले. आणि आमकां ऑलरेडी डिपार्टमेंटा कडेन एक्सायज लायसन आसतलें बाकी टुरिजमचे परमिशन आसतलें सगळीं लायसनां बंद करतले. ताका आपलो धंदो 6 म्हयन्याक बंद करून दवरचो पडटलो. त्या खातीर जे आपली रेस्टॉरंट बार्स हे कितें जे चलयता तांच्यांनी हे जे कोण थंयसर भोंवतात पळय न्ही एजंट बिजंट कोण थंयसर जे भोंवता टुरिस्टांक हाडून विकपाचो जो प्रकार करतात चुकून सुद्दां जरी आमकां कळ्ळें अमक्या रेस्टॉरंटान जाता आनी टुरिस्टांक व्हेल्लो सुद्दां म्हणून टुरिस्टान जर कंप्लेन दिली जाल्यार त्या भेटा सोदपाचो सोडून दी कोणी व्हेल्ला ताका ताजें रेस्टॉरंट बंद जातलें ह्या बाबतीत. कारण तेणी त्या रेस्टॉरंटान जर पर्टिक्युलर ताका येला आसत जाल्यार तो तेज्या बरोबर आसता रईत धंद्या बरोबर. आमकां जे आमचे कडेन कंप्लेन आयला ते ताका सीज करतात ताजेर कंप्लेन जाता कोण चलयता तेजेर केस ऑलरेडी फायल जाली आनी केस रजिस्टर्ड जाली. ड्रग्सा वांगडा इंटरनॅशनल आयज आमकां खंयसर आतां शेवटी कोण चलयतालो हाजेर केसीसूय रजिस्टर्ड जाल्या. ड्रग्सा वांगडा इंटरनॅशनल सेक्स रॅकेट आनी सेक्शन केसीस गोंयांत वाडत चल्ले.
जेका ह्युमन ट्रॅफिकिंग जे म्हणटा पळय न्हू ते आमचे पुलीस डिपार्टमेंट मॉनिटर करतात आणि तांकां ट्रॅक करून तांकां अरेस्ट करपाचो प्रयत्न प्रत्येक फावटी करता. हाज्या फुडें आमी ते टॉलरेट करचे ना. तो ते डायरेक्ट रिक्वायर्स कॅन्सल करपाचे प्रतिज्ञापत्र आसा कारण तेजेर ज्यो केसीस आसा पळय जवळपास 20 ते 22 लोकांनी वेगवेगळ्या लोकांनी केसीस फायल केल्या. प्रोसिजराचेर केल्या, क्वॉलिफिकेशन आमचे इवन जो डिपार्टमेंटान केल्या, भायल्यांनी केल्या. 22 कंप्लेनी तेजे केसीस हायकोर्टात मॅटर चालू आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पर्यावरण कायद्याच्या तरतुदीचेर बोट दवरीत राती 12 मेरेन मोठ्या आवाजांतले म्युझिक चालू दवरपाक मेकळीक आसा. पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा उलयलो. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे म्हणटा सनबर्ना खातीर खासा समिती केल्या, त्या प्रमाण सनबर्न जातलो. मात्र सनबर्न रद्द करचो अशी काँग्रेसीची मागणी आसा. सध्या गोंयांत सनबर्न पेटला, वचत थंय सनबर्नाची चर्चा. आता गोंय सरकारांतले मंत्री आणि तातूंतले पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेराचे सनबर्ना वटेन झुकते माप. पर्यावरण कायद्याचे तरतुदीचेर बोट दवरीत सनबर्न राती 12 मेरेन चालू दवरपाचेर खुद पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेराचे शिनाल. आमी रातचे 12 सनबर्न बंद जाता हाची खबरदारी पाळटले अशें सांगतना राती 10 वरांचेर मोठ्या आवाजाचे संगीत बंद करपाचे उच्च न्यायालयाच्या भुमिके आड सिक्वेराची भूमिका. I can only give you one assurance that as far as pollution board is concerned, we will ensure that the permitted decibels are not exceeded. We will ensure that at 12 o'clock sunburn stops. 12 o'clock, sir. 12 o'clock? Sir, till 12 o'clock? 12 o'clock. They have got permission till 12 o'clock? I don't know what permission they have, but I know that under the Environment Act, Government of Goa has got 15 days, let me speak, by which they can relax rules from 10 o'clock to midnight. I know that from 24th December till 31st December, there is a relaxation of up to 12 o'clock. It is not something new, this is of the past. And as such, according to me, whoever is having a function can apply to the government or to the respective agency seeking permission up to 12 midnight. I do not know till what time sunburn has applied, but I'm talking of as far as the rules are concerned, can go right up to 12 p.m. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे म्हणटा सरकार उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण चलता. सरकारान सनबर्नाच्यो तिकेटी विकपाक अजून परवानगी दिल्ली ना. कोणे तिकेटी विकल्या ते ताचे स्वता जापसालदार. हायकोर्टा गायडा प्रमाणे जे आयिल्ले आसा तातूंत कमिटीची कॉन्स्टिट्यूट करची पडल्या. चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जाल्ली आसा. इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज लायक दीस कोविड प्रोटोकॉल्स or COVID issue or scare or whatever is there, all these issues are being discussed at that particular point. The committee which has been constituted are on these issues plus the High Court order which came out. ते फॉलो करपाक प्रोटोकॉल्स एनवायरमेंट सावंड बाकीचे सगळे आसा ते फॉलो करपाक तांकां ऑलरेडी ती कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जाल्या. कमिटी जी सगळे एचआर डिपार्टमेंटल दोन मिटींग घेवन आमकां दितली ताज्या प्रमाणे आमी फुडें वतले. सो एज ऑफ नाव वॉट एवर परमिशन वी आर गिवन, वन्स द कमिटी clears all these things and they ask for final NOC, you all will also get clarity on what things are done, what things needed to be done. दुसरे वटेन सनबर्न नाका म्हण काँग्रेसीची मागणी. On these grounds, High Court said 2022 sunburn was illegal. Today, the sunburn, the way it is functioning, the way Harvinder Singh, this was his attitude. This attitude shows that he is the boss, he is the sarkar of this sarkar. म्हणून म्हाका दिसता द वे पयलीं तो 31 तारखेक म्हणपा लागलो, मागीर ते दबाव येतकीच मागीर ताणी 31 काडले, 30 केले. आतां सडनली आज एनवायरमेंट मिनिस्टर उठता आनी एक गुगली घालता की इट वील गो ऑन टील 12. सो वॉट इज हॅपनिंग? देर इज नो क्लॅरिटी एट ऑल. दुसऱ्या सायडीन कोविड केसीस वाडटा. आय थिंक ऑल इफ यू पुट ऑल दीस पॅरामिटर्स, आय थिंक सनबर्न शुड बी कॅन्सल्ड. Goa government, the tourism minister should cancel sunburn immediately on the pretext of rising COVID cases and on the pretext that he is a defaulter, he has not paid old charges. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.
मुख्यमंत्र्याच्या शिटकावणे उपरांत कालांगुटी चलपी बेकायदेशीर नायट क्लबांचेर बेरेस्तारा मध्यान राती मामलेदार प्रदूषण नियंत्रण मंडळ आणि पुलिसांनी धाड घातली. ह्या कारवायेत मामलेदार प्रदूषण नियंत्रण मंडळान वट्ट 11 नायट क्लब सील केले. कालांगूट वाठारांत चलपी बेकायदेशीर नायट क्लब सील करपाचो आदेश उच्च न्यायालयान दिल्लो त्या प्रमाण अधिकाऱ्यांनी ही कारवाय केली. सध्या गोंयांत दर्यादेग वाठारांनी बेकायदेशीर घडणुकांनी बरीच वाड जाल्या. भायल्या पर्यटकांक क्लबांनी व्हरून लुटतात हाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर बेकायदेशीर क्लबांचेर कारवाय करपाची शिटकावणी बिरेस्तारा मंत्रिमंडळाच्या बसकेत मुख्यमंत्र्यान दिल्ली. हे उपरांत बिरेस्तारा मध्यान राती प्रदूषण नियंत्रण मंडळ, मामलेदार तशेंच पुलीस एक्शन मोडात. पर्यटकांक क्लबांनी व्हरून लुटपाचे प्रकार 13 क्लबांनी चलताले. तातूंतले वट्ट 11 नायट क्लब पुलिसांनी सील केले. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण पुलिसांनी ही कारवाय केली. काल बिरेस्तारा रातचे 10 वरांचेर जॉयंट मामलेदार तशेंच पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे अधिकारी त्याच बरोबर कलंगूट पुलीस अधिकाऱ्यां बरोबर काल कलंगूट वाठारांत बेकायदेशीर रितीन वावुरताले 11 नायट क्लबाचेर काल सील मारली. ह्या 11 सील करपी नायट क्लब्स म्हणजेच नॉर्म्स पब, ज्युपिटर, महफिल, डेव्हिल्स क्लब, 3 किंग्स, 39 स्टेप्स, पॉश नॉश, ब्लॅक हार्ट, ट्रॉपिकल 24/7, कोडा, प्लांटेशन लीफ ह्या सारख्यो कलंगूट वाठारांत बेकायदेशीर वावुरपी नायट क्लब हांचेर काल सील केली. सुवेवस्था दवरपाची आनी नेम पाळपाची सरकाराची वचनबद्धताय उक्तायल्या. तशेंच मुख्यमंत्र्यान दिल्ले खर शिटकावणेक जाप दितना ही चाल सुरू जाल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. गोंय विधानसभेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 2 फेब्रुवारी सावन सुरू जातले. पयल्या दिसा राज्यपालांचे अभिभाशण जातले आणि ह्याच अधिवेशनात 2024 ते 2025 वर्साचो अर्थसंकल्प सादर जातलो. अधिवेशनाचो कालावधी अजून निश्चित जावपाचो आसा. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतांनी माहिती दिल्या. अधिवेशनाचे समन्स जारी करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. अधिवेशनाचो कालावधी कामकाज सल्लागार समितीचे बसकेन थारतलो. मुख्यमंत्र्याची माहिती. Summoning of assembly, legislative assembly from the 2nd of February. 2nd February to ती मागीर BAC मिटिंगेंतल्यान थारता. बजेट म्हणटले. बजेट म्हणटलो. गव्हर्नर एड्रेस जातलो. बजेट म्हणटलो. आता ती BAC करतली. दर वर्सा डिसेंबर आणि जानेवारीन शियाळे अधिवेशन जाता. उपरांत मार्चांत अर्थसंकल्पी अधिवेशन जाता. अंदू जानेवारीन शियाळे अधिवेशन जातले अशें सभापती रमेश तवडकार हाणें स्पश्ट केल्ले. पूण आतां थेट अर्थसंकल्पी अधिवेशन जातले. पावसाळी अधिवेशन ऑगस्टांत सोंपिल्लें. मार्च वा एप्रिलांत लोकसभा वेंचणूक जावपाची शक्यताय आसा. वेंचणूक आचारसंहिता लागू जावचे पयलीं राज्याचो अर्थसंकल्प सादर जातलो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. खुश खबर. आता गौंडाळी पुला वयल्यान यो वच करप्यां खातीर खुश खबर. ओल्ड गोवा धावजे हांगासरल्या रेल्वे क्रॉसिंग सुवातेचेर ओव्हरब्रिज खातीरची प्रक्रिया पुराय जालेली आसा. जानेवारीत ह्या ओव्हरब्रिजाचो बुनयादी फातर घालतले म्हणून थळावो आमदार राजेश फळदेसायान सांगलें. GSIDC वरवीं हो ओव्हरब्रिज जातलो. ओव्हरब्रिज नाशिल्ल्यान रेल्वे क्रॉसिंगान लोकांचो बेश्टोच वेळ वाया वयतालो. गौंडाळी ओवर रेल्वे क्रॉसिंग जाता पळय थंय खुबशे फावट ते गेट पडटा आनी लोकांक रावचें पडटा आनी एम्बुलन्स सुद्दां भितर उरता. सो लोकांची मागणी आसली की थंय एक ओव्हरब्रिज नाल्यार कितें तरी जावचें म्हणून. सो तेचेर कितें आतां केन्ना पर्यंत जातलो? ना पळय आमी आतांच तुका पळय फायल घेवन बसला. ऑलरेडी आमची फायल सगळी पास जाला. जागो एक्वायर करून घेतला. सगळें जालां. कदाचित हांव आमच्या धांवजेतो ओव्हरब्रिज कारण थंय लोक पळय येता वयता. साखळे म्हण वाळपय म्हण सगळे लोक ह्या सायडी आमोणेच्यान सगळे लोक येता कारण शॉर्टकट पडटा.
आनी बरो रोड अशें म्हणून सगळे लोक अशे येता तेन्ना ट्रॅफीक अशें जाता की थंय रेल्वे क्रॉसींग आसल्या कारणान अर्दे वरान ती रेल्वे येता तेन्ना आमी सुद्दां जरी गेले जाल्यार थंय अर्दे वर रावचो पडटा एम्बुलन्स येतात थंय कितले जाणां थोडे फास्ट येता कारण तांकां रेल्वेचो टायम खबर आसा थंय एक्सिडेंटूय जाता त्या खातीर तेका लागून आमी हो सामको सीएमा कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन बसून आमी डायरेक्ट तेजे कडेन हें करून जाता तितले बेगीन तो जावचो ह्या खातीर आमी खूब प्रयत्न केलो जागो एक्वायर करून घेतलो आनी जाग्याचो जे पळय जाग्यातले बदले तांकां कितें मेळपाक जाय आसलें तेंय आमी तेंच्या पर्यंत दिल्लें आसा आनी जानेवारीन आमी तेजो फावंडेशन घालतले आनी कदाचित एका वर्साच्या पयलीं आमकां थंय एक बरो ओवरब्रीज म्हणून आमकां मेळटलो जेणे करून आमचे ट्रॅफीक बी कांयच प्रॉब्लेम जावचो ना आनी हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा कारण GSRDCच्यान तो पास करून घेतला. ओके सो कितलो म्हणजे कॉस्ट एस्टिमेटेड कॉस्ट बीन तसो पळय सद्याक तरी अजून इतलो आमच्या फुडल्यान कितलो कॉस्ट येतलो तेजें कोटेशन हांवें जें हाडलां पण तेजेर सगळी म्हायती अशी ना पण हांव तुमकां थोडे आनी 2 दिसांनी सगळे पिक्चर दिता कित्याक आयज परत आमचे सगळे ऑफिसर आहा ते सगळे सर्वे करून गेल्ले सर्वे करून इवन गव्हर्मेंटाचे सर्वेयर येयल्ले GSRDचे जे मनीस येयल्ले ते आयज सगळे जाण परत एकदां सर्वे जाल्या आनी एक्झॅक्ट जो आतां कशें आसता आमी जेन्ना पळय लोकांक जागो एक्वायर केलो लोक जागे कित्याक लागून दिनासलेले म्हणजे आपलो जागो वयता लोकांक केन्ना तेन्ना आदी रेट आसताली ती एक बारीक मेळटाली आयज कमर्शियल रेट गव्हर्मेंट फारीक करता सो त्या हिशोबान आमी सगळे ते पळोवन तेजेर आमी एक सगळे पळोवन कितलो एक्झॅक्ट आमकां कितलो पडटलो ते हांव तुमकां आनी 4 दिसां भितर तुमच्या फुडल्यान दवरता. ओके बट एक वर्सभर लागतलें न्ही सगळो प्रोजेक्ट एक वर्साच्या पयलीं जावंक शकता कारण आमचे भारतीय जनता पार्टीचें जें काम आसा आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्याच्या अंडर जे पळय आमी काम करता ते फूल स्पिडीन काम आमचें जाता आनी आमकां गॅरंटी आहा कसल्याय प्रोजेक्टान जरी हात घातले जाल्यार ते जाता तितले बेगीन जातले अशें. पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा पडतलो बेरेस्तारा आलेक्सान सनबर्न म्युझिक मध्यान राती 12 मेरेन चालू आसतली अशें सांगिल्लें पूण बेरेस्तारा तिनसाणेर आलेक्सान आपली उतरां सारकी पडतली पर्यटन खात्याच्या परवानगीचेर ही सनबर्न म्युझिक चलतली अशें आलेक्स सिक्वेराचें म्हणणें आसा. As far as we are concerned, Department of Environment, till this minute, no permission has been granted by us to sunburn. The Environment Protection Act permits the state government to give a relaxation up to midnight on 15 days in the year. It takes 15 days in the year and vis-a-vis the month of December from 24th, 25th, 26th, 27th, 28th, 29th, 30th and 31st. Functions can be held till 12 p.m. in the night. Why am I wanting to clarify? Because the impression is being created that this permission has been given specifically to sunburn. I am again repeating, till this minute, no permission has been given by the Environment Department. Which permission they are required to take? I do not know. I only know regarding Environment Department, we have given no permission till this minute. Next point is any function that is held during the dates I had mentioned earlier, 24th December to 31st December. The functions can go on till midnight. Is it function or only sound, music? Function can go after that also? Well, we are talking about sound. We are talking about sound. So I don't know if you still require a clarification. If you want a clarification, I'll clarify. Sound till 12 o'clock. So now even Siemens are today, government is going to 10 o'clock. So No, I'm coming to it. Our permission is secondary to the permission being granted by Tourism Department. So if the Tourism Department grants a permission till 8 p.m., we abide by it. If they give permission till 10 p.m., we will stand by it. Whatever their permission states, we will abide by that permission. So it depends on Tourism Department. Because they are the licensing authority. Now, High Court has ordered some committee to look into this matter. So the committee has been formed yesterday by the Chief Secretary. So the committee will give permission. Committee doesn't give permission. I think there's something amiss in whatever you are saying. The High Court has directed the committee to monitor. High Court has not given powers to given powers of the government to that committee.
मी आता तो शोधले. सुद्धा परमिशन मागितलं जाल्यार तुम्ही कितें करता? They ask permission after 10. We can't contradict the tourism department permission. Tourism department permission is the main permission. पणजे स्मार्ट सिटीचे काम जून मेरेन पुराय जातले अशें महसूल मंत्री आनी पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरातान सांगलां. G20 बसका आनी पावसा खातीर ह्या कामाक कळाव जालो. स्मार्ट सिटीच्या MD कडेन ह्या विशयाचेर उलोवप जाला अशें बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. Last time what has been, last time they had stopped the smart city work because of G20. Then monsoon came. So now actually I spoke to the MD also today also. The smart city work will be completed by June. पावसा पयलीं complete जाता. ओके. But if you go to see last time also, पावस येवन पडून लागून काय फ्लडिंग अशें जावंक ना. So that means you can see the smart city is doing Panjim is becoming smart. पूण आता ट्रॅफिक इश्यू बी जाता सर, सेरेंडिपिटी हे बी एंड स्मार्ट सिटीचे कंजेशन But बी. see, any development, we are not building a new city. This is an old city. So that trouble is going to, you are going to have this problem of traffic and all. Okay. So just people are bearing this. But it is ultimately we are doing this for their betterment. So we want to see that Panjim really becomes smart and the people have better facilities in Panjim. So we rest assured by June it will By become. June Panaji will be smart. गोबी मंचुरियन स्टॉलांच्या विशया वयल्यान दिवचल पालिकेत सध्या खवदळ पडला. स्टॉल सुरू करपाच्या विक्रेत्यांकडल्यान पयशे घेतिल्ल्याचो आरोप खोटो आनी दिशाभूल करपी आसा असो दावो पालिकेन केला. चौकशे उपरांत तशें स्पश्टूय जाला. नव्या सोमाराक दिवचले गोबी मंचुरियनाचे स्टॉल्स सुरू करपा खातीर चिरीमिरी केल्ल्याचो आरोप जाला. ह्या आरोपाची पालिकेन गंभीर दखल घेतल्या. ह्या आरोपाचे फाटभुंयेर पालिकेन चौकशी करतना ब्रेस्तारा सांचे गोबी मंचुरियन विक्रेत्यांक पालिकेन हाडले. नगराध्यक्ष कुंदन फळारी आणि हेर कांय नगरसेवक आणि मुख्य अधिकारी सचिन देसाय हांणी गोबी मंचुरियन वाल्यां कडेन चौकशी केली. आमचे कडेन कोणेच पयशे मागूंक ना आणि आमी कोणाकूच पयशे दिवंक ना अशें ह्या विक्रेत्यांनी सांगले. किसी को पैसा नहीं, कोई म्यूनसिपालिटी वाला नहीं आया, कोई म्यूनसिपालिटी वाला नहीं है हमारे पास, किसी दुकान पे नहीं आया, कोई भी दुकान पे नहीं आया. तो ये बात जो पेपर पे है वो झूठ है, सब झूठ बात है. ऑफिसर कोई ऑफिसर नहीं आया था तुम्हारे नहीं म्यूनसिपालिटी का? कोई भी नहीं आया. और कौन आया था उधर? उधर कोई भी नहीं आया. एक आदमी आया तो फोटो दुकान हमारा चालू था ना, भाजी पाव बटाटा टेस्टर स्वीट कॉर्न हम चालू करके रखा था, वो भी नहीं चालू किया था. तो आके आदमी भीड़ देखा ज्यादा तो वीडियो काढ़ा और काढ़ के लेके गए और एक दुकान का नहीं 7-8 दुकान का निकाला वीडियो और निकाल के लेके गया. अभी उसने क्या किया क्या नहीं किया ये तो हमको मालूम नहीं पड़ा सर, लेकिन आज ये मालूम पड़ा कि ये म्यूनसिपालिटी के ऊपर इनने ऐसा बोला, लेकिन हमने म्यूनसिपालिटी को 1 रुपया भी नहीं दिया. सो जेन्ना पेपरार न्यूज मेळ्ळी म्हाका तेन्ना इमिजिएटली आमचो मार्केट इन्स्पेक्टर म्युनिसिपल इन्स्पेक्टर तांकां डायरेक्शन दिलें आनी तेंचे जे कितें मटेरियल आशिल्लें तें आमी कॉन्फिस्केट केलें आनी तांकां हांगा हाडले. तेच्या उपरांत आमी हो जो मनीस आसा मिस्टर हरमलकर ताका आमी रिक्वेस्ट केली की आमकां मातसो म्युनिसिपालिटीन येवन आमकां सहाय्य कर, आमकां फर्दर इन्वेस्टिगेशन करून जेणे कोणी हें केलां ताका आमी तेचेर एक्शन घेवपा खातीर आमकां मातशी मदत कर. तर तेजे कडल्यान कांय आमकां रिस्पॉन्स येवना, ते हांगा पावूंक ना. सो तेच्या उपरांत आमी सगळे 7 जाण जे मंचुरियन सेल करताले तांचो स्टेटमेंट घेतलो. तांकां आमी विचारले तर तेंचे सगळ्यां कडल्यान आमकां अशेंच हें आयलां की अशें कांय इन्सिडंट जावं ना आनी होच मनीस तांकां रातचो विचारपाक गेल्लो आनी तेच्या फुडें अशें कांय पेपरार आयलां अशें कांय जावं ना अशें तांच्यांनी स्टेटमेंट दिल्लो आसा. तरी हांव ह्या मनशाक परत एकदां रिक्वेस्ट करता की ताणें येवन आमकां आयडेंटिफाय करपाक मदत करचें की कोणें अशी एक्टिविटी करपाक परमिशन दिलां. तर तेच्या खातीर जे कितें एक्शन आसा म्युनिसिपालिटी घेवपा खातीर वी आर रेडी. आनी म्हाका दिसता तुमी पत्रकारूय आशिल्ले, पत्रकारा फुडें आमी तांकां सगळ्यांक आपोवन प्रकरणाची शहानिशा केल्ली आसा. सो अशा प्रकारे पूर्ण प्रकरणाची आमी एक्शन घेतलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. ह्या आशिल्ले आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.